अदानीचे पोट भरपाक JSWचे पोट भरपाक राजकारण करता कितें रे पैसे पडचे ना तुमकां ते आमदाराकूय पडचे ना आनी तुमकांय पडचे ना सरकाराक आयज गोंयान लोक सांगता कोळसो नाका म्हणून त्या टायमाचेर तू कोळशाचो तांडव चलयला हांगासर तुमच्याकडे उत्तरच ना मागीर डायवर्ट करपाक मागीर लोकांक सांगता कोंकण रेल्वेच्यान कोळसो वयचो ना तुमच्या खंयच्या आदाराचेर विश्वास दवरपाक रे लज दिसपाक जाय तुमकां लोकांच्या मड्याचेर पयशे करतात ते शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर काल गोंयच्या CMाक असेंब्लीन उलयतना आयकलो आनी तो सांगता खंय कोंकण रेल्वेच्या रुटान खंय कोळसो केन्नाच मुवमेंट जावचो ना कोणाक फरक पडटा जालो सुद्दां जाल्यार आयज कोणाक फरक पडटा आयज थोडेच लोक झगडटा पूण गोंयचो लोक कितें डिमांड करता खबर आहा मरे गोंयचो लोक डिमांड करता आमकां गोंयान कोळसो नाका कोळशाचें ट्रान्सपोर्टेशन इम्पॉर्टंट न्हू जो कोळसो हांगा येता न्हू पोर्टान आनी मोर्मुगांव वास्को कितें दोनापावल मेरेन जे पोल्युशन करता न्हू दॅट इज इम्पॉर्टंट आयज गोंयान लोक सांगता कोळसो नाका म्हणून त्या टायमाचेर तूं कोळशाचो तांडव चलयला हांगासर लोकांक दुयेंसां दिता लोकांच्या घरान कोळसो जेवणान कोळसो उदकान कोळसो सगळे कडेन कोळसो आनी तूं लोकांची मायंड डायवर्ट करपाक कोंकण रेल्वेच्यान कोळसो मुवमेंट जावचो ना म्हणून सांगता अरे आमी ज्या आमदाराक निवडून हाडलेलो आमकां कोळसो नाका म्हणून तो आमदार सुद्दां तुमी घेतलो मरे तो आमदार सुद्दां घेतलो कोणाक उलोवपाक चान्सूच दिवंक ना आयज असेंब्लीन कोळशाचेर कोण उलयना फक्त तूं उलयता अरे तुमच्याच मनोहर पर्रीकरान सांगलेलें की आपल्याक डबल ट्रॅकिंग नाका कोळसो आपूण वाडोवपाक दिवचो ना म्हणून आनी आयज तुमी हे सगळी नाटकां कित्याक करपाक उठल्या रे आयज तुमी ही सगळी नाटकां कित्याक करपाक उठले काल आतां कोळशाचे सेसाचे विसाचे सगळे उलोवप जालें कितलेशे कोटी येतात खंय 1000 कोटी ते पयशे खंय वयता म्हणून प्रश्न येयले तुमचे कडेन उत्तरच ना मरे तुमचे कडेन उत्तरच ना मागीर डायवर्ट करपाक मागीर लोकांक सांगता कोंकण रेल्वेच्यान कोळसो वयचो ना तुमच्या खंयच्या आदाराचेर विश्वास दवरपाचो खऱ्या अर्थान पळोवंक जाल्यार सावथ वेस्टर्न रेल्वे रूट आहा न्हू थंयसून कोळसो वचपाक जायना कित्याक तेका वेस्टर्न घाट्स लागता फुडें कितें रे आनी ते वेस्टर्न घाट्सान सुद्दां पोल्युशन करीत वयता रस्त्यार कोळसो उडयत वयता तो तूं जर पळोवंक ना न्हू जाल्यार कासावले माजोड्डा कोल्या बिले हो रूट आहा न्हू ह्या रुटान वाटेक ते रेल्वे रुटाचेर कितलो कोळसो पडलेलो आसता तो वच आनी चॅक कर बेश्टे लोकांच्या दोळ्यांक उदीक लाव नाका कितें फटिंगपणाचे सरकार हे फटिंगपणाची आश्वासनां तुमकां प्रश्न विचारपाक नाका आसले म्हणून 2 दिसाची असेंब्ली घेतली मरे तुमी हेचे वयल्यानूच कळटा मरे तुमी फटिंग उलयतात म्हणून खंयच्या कोळशाचे उलयता रे कोळशाचो तांडव पळोवपाक जाल्यार वास्को यो 2 दिसान तुका एक व्हिडिओ काडून धाडटा हांव बरो व्हिडिओ काडून धाडटा लोकांच्या घरान कसो कोळसो आहा तो कितें रे लज दिसपाक जाय तुमकां लोकांच्या मड्याचेर पयशे करतात ते आयज हे कोळशा खातीर लोक दुयेंसां भोगता हांगासर कॅन्सर लंग्स प्रॉब्लम कितें खोकली बिकली बीन आनी तुमी थंयसर राजकारण करता हे कोळशाचेर अदानीचे पोट भरपाक JSWचे पोट भरपाक राजकारण करता कितें रे पयशे पडचे ना तुमकां ते आमदाराकूय पडचे ना आनी तुमकांय पडचे ना सरकाराक जे लोकांच्या जिवाचेर तांडव करतात ते डायवर्ट करपाक नाका जाल्ली स्टेटमेंटां करतात लोकांक पिशान काडटा आमकां गोंयान कोळसो नाका ते हांगासून वयतलो थंयसून वयतलो ते खबरी नाका गोंयान आमकां कोळसो नाका हो अदानी आनी JSWचो जो डेडली कोळसो येता न्हू हो पयलीं बंद करा आनी मागीर ते सरकार चलया